मोगच्या भाऊ भयणीनो नमस्कार. तुमकां सुमेस्तां 62 62nd कार्मेल बायबल क्लासीक मोगाचो स्वागत. आमी कालच्या क्लासींत उत्पत्ती पुस्तकाच्या 22 अध्यायांत 14 वळी तावन 24 पर्यंत 10 वळी आमी अध्ययन केलां. We have studied Genesis chapter 22 verses from 14 to 24. कितें सकट शिकले आमी? अब्राहमान आपणाच्या पुताक बली भेटोवच्या त्या जाग्यार यावे इरे म्हूण नांव दवरलें. त्या उतराचो अर्थ आनी त्या मुखांत्र अब्रामान केल्लो प्रवाद कोणसो म्हूण आमी समजूया. अब्राहमाचें विधेयपण बसयल्ल्या वा मानून घेतिल्ल्या देवान अब्राहमाक 3 बासोन्यो दिल्यो. एक देश, संतत आनी बेसांव. त्या उपरांत इसाक आनी जेजू हांचे मदलें समान अंश खंयचे गी म्हूण आमी पळयलें. तुमचे मदल्या थोड्यांनी म्हाका वॉट्सॅपार धाडिल्लें, सो तुमी त्या क्लासींत सारकें आसा गी ना गी म्हणून पळयलां आसतलें. जापी धाडिल्ल्यांक देव बरें करूं. उपरांत आमी पळयलें देव अब्रामाक बसवणी करतना आपणाच्याच नांवान सोपोत घालता. तें कित्याक म्हूण आमी पळयलें. उपरांत अब्राहम आनी दावीद ह्या दोगांनी देखिल्लें दर्शन प्रत्येक जावन ह्या जाग्या विशीं, मोरिया विशीं. आनी अखेरेक अब्राहमाचो भाव नाहोर, ताचीं भुरगीं आनी थंयसर रेबेक्काचो उल्लेख आमी आयकलो. रेबेक्का अब्राहमाची सून जावंक पावता. इतलें आमी कालच्या दिसा समजून घेतलां. आज आनी एक अध्याय 20 थंयसर टायटल अशें आसा, सारा मोर्ता आनी अब्राहम निकेपाची सुवात मोलाक घेता. तुमच्या कोंकणी बायबलांत पेज नंबर 31. सारा डायस, हिटाइट्स ऑफर Abraham a burial site. वास्या. सारा 127 वर्सां जियेली. आतां हेब्रोन म्हूण आपयतात त्या कानानाच्या किर्यात आर्बांत ती मेली. तर साराक मोरतना प्राय 127 127. सारा निजाकी एक सोबीत चली आनी हिच्या सोबायेक पळोवन येदळूच आमी दोग राय बुल्लेले आमी पळयना. वय गी वय. आतां ती मेली खंयसर किर्यात आर्बा. तो जागो प्रस्तुत हेब्रोनांत आसा. टुडे द सिटी ऑफ हेब्रोन in Palestinian sector about 20 miles south Jerusalem. जेरुसलेमांतावन दक्षिणेक 20 मैलां पयस तें शेर आसा. उडास दवर मगाळ भोवन निबडिनो
जर पवित्र पुस्तकांत खंयच्याय एका स्त्रियेचें आवक सांगलां जाल्यार तें साराचें मात्र. उरल्या खंयच्याय स्त्रियेची आवदी वा आवको पवित्र पुस्तकांत दाखल केल्लें ना. आतां सारा मरतना इसाकाक 37 वर्सां प्राय 37. आनी मुखार 3 वर्सांनी तो रेबेक्का लागीं लग्न जावच्यार आसा. सो ताच्या लग्नाच्या 3 वर्सां पयलें सारा अंतरता आनी अब्राहामो ह्या उपरांत 38 वर्सां जियेता साराच्या मरणा उपरांत. साराची प्राय, इसाकाची प्राय, अब्राहामाची प्राय आमी समजून घेतले. आतां अब्राहामान येवन तिचे पासोत दुखां गळोवन रुदान केलें. अब्राहामाक मस्तू बेजार जालें, सो ताणें रुदान केलें. उपरांत अब्राहम उठलो आनी आपले बायलेची निर्जीव कूड थंय सोडून हित्तीता कडेन उलोवंक गेलो. हित्तीता कडेन उलोवंक गेलो. कितें म्हूण ताणें म्हळें, तुमचे मदें वस्ती करून आसलेलो पोरको मनीस हांव. म्हजे मेल्ले बायलेक निकेपूंक तुमचे मदें इल्लो जागो म्हजीच आस्त जावचे खातीर दिया. अब्राहामो हित्तीता लागीं जागो विचारता. आतां हिब्रू बायबलांत म्हळ्यार मुळाव्या बायबलांत हें डिस्कशन म्हळ्यार अब्राहामान वचून हित्तीता लागीं विचारचो सिटी गेटी लागीं म्हूण सांगलां, शेराच्या दारवट्या लागीं. आनी हाचे पयलेंच हांवें तुमकां सांगलां की शेराचो दारवटो कसो प्रमुख गे म्हूण. थंयसर लोक येतालो वेतालो मात्र न्ही, थंयसरच न्याय तीर्मानी जाताले प्रत्येक जावन कानुनाक संबंदी विशय. आनी अब्राहाम आनी हित्तीता मदें चलचें संभाशणय त्याच जाग्यार जाता. आतां तांचे लागीं उलयत आसतना अब्राहाम म्हणटा पळया, हांव एक पोरको मनीस. म्हळ्यार तो त्या जाग्यांत जिवन आसलो जाल्यार ताका ताचीच म्हणली आस्त नातल्ली. देवान ताका देश बसयल्लो, पूण पळया तो मरोंक 38 वर्सां बाकी आसात जाल्यारय ताचे लागीं ताचोच म्हणलो स्वंत जागो ना. आपणाच्या बायलेक निकेपूंक तो वचून जागो मागची परिस्थिती ताका. त्या जाग्यार तो जियेत आसलो जाल्यार तांच्याच परवणगेन ताचो म्हणलो स्वंत जागो नातल्लो. आतां मुखार कितें जाता पळया. हित्तीतांनी ताका जाप दिली, आमी सांगता तें आयक धन्या. तूं एक व्हड मुखेली म्हूण आमी लेखता. तुजे मेल्ले बायलेक आमचे कडेन आसलेल्या समाध्या पैकी भोव उत्तीम समाधेंत तुवें निकेपूयेत. तिका निकेपूंक आमचे मदें कोणूच आपली समाधी इन्कार करिसो ना वा अडकळ घालिसो ना. ते म्हणटात, जागो मोलाक घेवचे आनी पुरा नाका. आमचे लागीं इतल्यो समाधी आसात आनी तूं येदो व्हड मनीस. तुज्या बायलेक तुका खंय जाय थंय मातयेक लाय आनी कोणूच कसलोच विरोध दाखोवचो ना म्हणटात ते. अब्राहम उठलो आनी त्या देशाच्या लोकां मुखार म्हणजे हित्तीता मुखार धर्नीर सरपडलो आनी तांकां ताणें नमस्कार केलो. आनी तो तांकां म्हणूंक लागलो, हांवें म्हजे बायलेक हांगा निकेपूंक जाय म्हणून तुमची खुशी वय जाल्यार हांव सांगता तें आयका. तुमी आतां म्हणटात म्हज्या बायलेक हांगाच निकेपूंक जाय म्हूण. जायत
म्हजे लागीं कांय अडकळ ना, पूण एक रिक्वेस्ट आसा. कितें तें? जोहाराच्या पुता एप्रोना लागीं विनंती करून शेताच्या कोनशाक आसलेले मालकेलाची दोल म्हाका दिवंक सांगा. ते सुवातेचें सगळें मोल घेवन तुमचे हुजीर म्हाका ती सुवात दिवं दी. अशें ती निकेपाची सुवात म्हजीच जातली. अब्रामाक थंयसर तांच्या जाग्यार फुंक्याक आपणाच्या बायलेक मातयेक लावंक नाका. मुखार वाचता, उपरांत हांव विवर दितां. एप्रोनो हितीता मदें थंय बसून आसलो. एप्रोनी थंयच आसलो. हितीत एप्रोनान शेराच्या दरवटे कडेन आसलेल्या हेर हितीतांक आयका सारकें अब्रामाक सांगलें. अळे तें डिस्कशन खंय जातालें? हांगा आयलें पळया, शेराच्या दरवट्या कडेन. हांवें येदोळच म्हणलें शेराचो दरवटो एक इम्पॉर्टंट जागो जावन आसलो. ताणें म्हणलें तशें न्हय धन्या, हांव सांगता तें आयक. तें शेत आनी तांतली दोल दोनी हांव तुका दितां. तुवें तुजे बायलेक निकेपुचे खातीर म्हज्याच लोकां हुजीर हांव तें शेत तुका दितां. पूण अब्रामान हितीता मुखार सरपटलो आनी सकडांक आयका सारकें एप्रोनाक सांगूंक लागलो. दुसरे पोटी अब्राम सांगते आसा पळया, दया करून हांव सांगता तें आयक. हांव शेताचें मोल दितां. म्हज्या मेल्ल्याक हांवें थंय निकेपुचे खातीर तें तूं घे. एप्रोनान अब्रामाक जाप दिली, धन्या, हांव सांगता तें आयक. ते सुवातेचें मोल 400 शेकेलां. म्हाका आनी तुका तें कितें वोडू? आतां तुजे बायलेक निकेपी. अब्राहमान एप्रोना कडेन एक करार केलो. एप्रोनान हितीता हुजीर सांगिल्ले प्रमाणे अब्राहमान त्या काळाच्या व्यापारांत चालू आसलेले दरीर 400 शेकेलां मेजून दिली. आतां अब्रामाची बायल मेल्या आनी तिका निकेपूंक जाय. निकेपूंक तांचोच म्हणलो स्वंत जागो ना. त्या देखून अब्राहम हितीता लागीं वचून जागो मागता. ते म्हणटात नाका, तुवें पयशे दिवचे नाका, तुका खंय जाय थंय पूर. तूं एक व्हडलो मनीस आनी हांगा कोणी तुका ना म्हणची ना. पूण हो म्हणटा ना, म्हाका धर्माक जागो नाका, म्हाका मोलाक जागो जाय म्हूण. आतां कित्याक म्हळ्यार जर अब्राहम तो जागो मोलाक घेता तेन्ना कितें जाता? त्या जाग्याचेर ताका अधिकार आसा, प्रॉपर्टी रायट. न्ही गे, फाल्यां कोणूय येवन तो जागो आपणाचो म्हूण सांगूंक जायना. न्ही गे. दुसरें कारण, तो तांचे मुखार सरपडलो म्हळ्यार कितें? आपणाच्या की ते वोड म्हूण ताणें लेखलें. कितें म्हळ्यार ते जावन आसात जाग्याचे ओनर, धनी, आनी मात न्ही तांच्या परमिशनानच तो थंयसर आतां जिवन आसा. त्या देखून तांचे मुखार आपणाचें ल्हानपण दाखोवचे खातीर अब्राहम थंयसर सरपडटा आनी तो जागो मोलाक दिवचें तांचे लागीं दबाव घालता. आतां त्या जाग्याचें नांव कितें गे म्हळ्यार मेल्कापेल, माल्केपालांत. माल्केपाल म्हळ्यार डबल केव म्हूण अर्थ. डबल केव, 2 माटी म्हणून अर्थ. भोवशा साराच्या मोरना सांगता आपणाच्या मोरना विशीं ती तो चिंता पडना. थंयसर आपणाकच मातयेक लावचे विशीं तो चिंता आसतलो.
आता ताणी दिल्लो जागो फुंक्याक तो घेवंक तयार ना, बदलाक अक्रेक 400 शेकेलां तो मेजून तो जागो तो दिता वा मोलाक घेता. आता एक कितें म्हळ्यार हाच्या पयलें आमी पळयलां सोदोमाचो राय अब्राहमाक ताच्या लोकांक सोडून हाडिल्ल्या वेळार ताणें दिल्ले पयशे वा आस्त तो घेना. सोदोमाचो राय म्हणटा म्हज्या लोकांक सोडून दी, उरलें सकट पुरो तुकाच म्हूण. अब्राहम घेना. दुसरें आमी पळयलें अभिमालेका लागीं तो एक करार करता आनी आपणे कोंडलेल्या बांय खातीर तो 7 बोकड्यांक वा शेळयांक तो दिता. थंयसरी तो पुंक्याक घेना, प्रत्येक जावन नेगेबा लागीं. तें आमी येदळूच पळयलां. कितें म्हळ्यार हो जागो देवान बसयलोलो जावन आसा. देवान बसयलोलो जागो देवातावनूच मेळ्ळो जे सोड न्हू, खंयच्याय एका मनशान दिवन त्या मनशाच्या हाताखाल जिवंक ताका नाका. कित्याक म्हळ्यार मुगाळ भोवन न्ही बडी न्हू, उपरांत धर्माक हाचेर तावन घेतलो जाल्यार उपरांत तांणी सांगलेले परी अब्रामान चलचें पडटा. त्या देखून तशें ताका चलोवंक नाका. दुसऱ्यान मुगाळ भोवन न्ही बडी न्हू, त्या कालाच्या कानुना प्रमाणे according to the Hittite code, the owner of an entire parcel of land must carry out the duties of feudal service to the Hittite lord. जर कोणी एकलो ह्या हितीत घरांनी दिल्लो जागो फुंक्याक घेता जाल्यार ताणें उपरांत तांकां खाल जावन जियेचें आसलें. फ्युडल म्हळ्यार गुलामा भाशेन तांकां सेवा करचे, तांणी विचारलेले बरे पयशे दिवचे, हें सकट तांणी करीचें आसलें. मात्र न्ही अब्राहम येदळूच एक नावाडीक मनीस तेत म्हणटात ते. आनी अब्राहमाक एक नावाडीक मनशाक सत्यवंत मनशाक आपणाचो गुलाम करून घेतलें जाल्यार वा आपणाच्या हाताखाल दवरलें जाल्यार तांकां तें बरें जाता. पळयात तेय बारी हुशार आसात. मात्र न्ही त्या काळार कशें आसलें म्हळ्यार तांणी सांगलेले बरी आयकचें मात्र न्ही, जे कितें तांची धार्मीक रीत आसली पळया ती तांणी पाळिची आसली. म्हळ्यार तांणी मुर्ती पुजा करतना हांणी मुर्ती पुजा करीची आसली. सो असले सकड कॉम्प्लिकेशन्स समस्ये आडावचे खातीर अब्राहम म्हणटा ना, म्हाका जागो मोलाकच जाय, म्हाका फुंक्याक नाका, धर्माक नाका, आनी त्या मुखांतर तुमचो गुलाम जावन जियोंक म्हाका नाका. थंयसर तो गुलाम जावन जियोंक नाका म्हूण सांगना, पूण ह्यो सर्व संगती पळयतना हो अर्थ आमी स्पश्ट रितीन समजून घेवं येता. आनी आतां अब्राहम तो जागो मोलाक घेवचे मुखांतर न्हय मात्र ताच्या बायलेक ताका ताच्या कुटुंबाच्यांकी एक जागो मोलाक तो घेता, प्रत्येक जावन निकेपून. अशें मुगाळ भोवन न्ही बडी न्हू, हो जागो मोलाक घेवचे मुखांतर अधिकृत रितीन आतां कितें जाता, अब्राहम बसयल्ल्या गांवाचो एक वांटो आपणाचे स्वाधीन करता. येदोळ म्हणसर ताका ताचो जागो म्हणून नातलो. आनी उपरांत आमी पळयता अब्राहम आतां पयलें ताची बायल सारा, उपरांत अब्राहम, इजाक, रेबेक्का, लेहा, जाकोब हांकां सगळ्यांक ह्याच जाग्यार पुरलेलें जावन आसा. मुखार कितें आसा पळया. अशें 17 मम्रेचे उदेंतीक मलकेपलांत आसलेली एप्रोनाची आस्त म्हणजे शेत, तांतली दोल आनी रूख
आब्रामाचे स्वाधीन जाले. शहराच्या दरवट्या लागीं सांगाता मेळिल्ल्या सर्व हितीतांनी आब्राहामो ते आस्तीचो धनी म्हूण वळखून घेतलो. उपरांत आब्राहामान आपले बायलेक साराक कानान देशांत मम्रेच्या उदेंतीक आसा त्या मकपेलाच्या शेताचे दोलींत निकेपली. अशें तें शेत आनी तांतली दोलू निकेपाची सुवात म्हणून हितीतांनी आब्रामाक दिली. तितल्यार हो अध्याय आखेर जाता. या हांगासर सर्व संगती आमी समजून घेतले. आतां मुखार आमी या अध्याय 20 आनी 4 हांगासर इसाक आनी रेबेक्का विशयींत आमी आयकता. प्रत्येक जावन तांचें काजार. आतां सुरवेच्या 10 वळींनी 1 to 10 आब्राहामू एका सेवकाक एका विशेष मिसावा खातीर धाडटा. कसलें तें मिसाव पळोवया. फर्स्ट आमी 1 to 10 वाचया. आब्राहाम आतां उतर प्रायेचो म्हातारो जाल्लो आनी सर्व कार्यांनी सर्वेस्परान ताचेर आशिर्वाद घाल्लो. आपले आस्तीचें कारबार चलयतल्या आपल्या घरांतल्या भोव मालगड्या सेवकाक ताणें सांगलें, तुजो हात म्हजे जांगे पोंदा दवर. ज्या कानान घरामध्ये हांव वस्ती करून आसा त्या कानान घरांच्या दुवा मदली एक बायल म्हज्या पुता खातीर तूं विंचून हाडचो नाय. बगार म्हज्या देशाक वचून म्हज्या सोयऱ्या मदली एक बायल विंचून हाडतलोय म्हणून सर्वेस्पराच्या सर्गा संवसाराच्या देवाच्या नांवान हांव तुका सोपत घेवंक लायतां. आतां कितें जालें म्हळ्यार आब्राहामाक कडीत आसा ताका 3 बासोवण्यो देवान दिल्ल्यो. देश, संतत आनी बेसांव. ह्यो 3 बासोवण्यो ताचे उपरांत ताच्या संततेतावन मुखारून वेता. प्रत्येक जावन आतां इसाका मुखार. त्या देखून आतां इसाक तरणाटो जाला. ताका लग्न जावंक आसा. लग्न जायचें जाल्यार ताका एक व्हंकल जायची. सो व्हंकल सोदून हाडूंक तो आपणाच्या आस्तीचें कारबार चलयतल्या आपल्या घरांतल्या भोव मालगड्या सेवकाक तो विंचता. आनी तो म्हणटा, तुवें हेणे खंय एका चेडवाक विंचून हाडचें न्हय, कानानगारा मदल्या चेडवाक हाडचें न्हय. बगार तुवें म्हज्या गांवाक वचूंक जाय. ताचो गांव खंयचो? मेसोपोटेमिया. आनी थंयच्या एका चलयेक तुवें हाडूंक जाय. आनी त्या देखून तो ताचे तावन एक सोपत घेता. हेणे कानानगारा मदल्या खंयच्याय चेडवाक हाडनासतना मेसोपोटेमियाक वचून ताच्या कुटुंबांतल्याच एका चलयेक हाडटा म्हूण. आतां भोवशा देवान ताका संपत्ती बासयल्ल्या वेळार पयले चॅप्टर 15 वर्स 3 थंयसर ताणें म्हणलें आसा पळया, तुवें म्हाका संतत दिवंक नाय, म्हजो एक घर साकोर म्हजो दायजी जातलो म्हूण ताणें म्हणलें आसा. भोवशा हाकाच तो उल्लेख करनासलो जावंक पुरो. कित्याक म्हळ्यार हो पळया, आस्तीचें कारबार चलयतल्या आपल्या घरांतल्या भोव मालगडो सेवक तो. संप्रदाय म्हणटा की हाचें नांव दमास्कसाचो एलियाजर म्हूण. विशेश कितें म्हळ्यार ह्या सगळ्या अध्यायांत ताका नांव दिवना. त्या देखून आमचे इगर्ज याजक चर्च फादर्स म्हणटात की अननेम्ड सर्वेंट म्हूण, नांव दवरूंक नातलो सेवक म्हूण. नांव दवरूंक नातलो सेवक म्हूण. ओके. तो कितें करता? 3 आदेश ताका दिता. खंयचे पुरा? चूज अ वायफ फॉर माय सन फ्रॉम एब्राहम्स फॅमिली एंड नॉट फ्रॉम फॉरेन वुमन. परक्या स्त्रिये मदल्यांक म्हज्या पुताक व्हंकल जावन हाडनाका.
बदलाक म्हज्या कुटुंबांतली त्या देखून ताणें मेसोपोटामियाक वचोचें खंय अब्राम भायर सर आयिल्लो थंय. दुसरें, डू नॉट टेक माय सन बॅक टू देर. ती बायल येवंक आयकना जाल्यार तुवें म्हज्या पुताक थंय व्हरचें न्ही. तिसऱ्यान, इफ द गर्ल वील नॉट कम द सर्वंट इज क्विट ऑफ हिज ओथ. जर ते चेडूं येवंक आयकना जाल्यार हें कितें सल्लो वा ही भास ताका बांदिना. ओके, मुखार वाचता पळया. सेवकान जाप दिली, पूण ती स्त्री म्हजे सवें ह्या देशाक येवंक काबूल ना जायत जाल्यार तूं आयलाय त्या देशाक हांवें तुज्या पुताक पाटी व्हरचो. ओके, हांव येतां. आतां ते चेडूं म्हणटा, ना हांव थंय येना, तर तुज्या पुताक हांवें थंय व्हरचो गी. तो सेवक विचारता. अब्रामान जाप दिली, म्हज्या पुताक केदींच थंय पाटी व्हरिनाका. म्हज्या बापायच्या घराण्यांतलो, म्हज्या देशांतलो म्हाका भायर काडिल्ल्या सर्वेस्परान सर्गींच्या देवान म्हाका भास दिल्या. तुका आनी तुजे संततीक हो देश हांव दितलो. तो आपल्या दुताक तुजे मुखार धाडटलो आनी तूं म्हज्या पुताक एक बायल हाडूंक सोदतलोय. ती स्त्री तुजे सवें येवंक काबूल ना जायत जाल्यार तूं सोपोतांतलो सुटतलोय. म्हज्या पुताक मात्र खंयच्याच कारणाक लागून केदींच पाटी व्हरचो नाय. सेवकान आपल्या धनिया अब्रामाचे जांगे पोंदा आपलो हात दवरलो आनी ह्या कार्या विशयंत सोपूत घेतलो. येदळूच आमी तें समजून घेतल्या. सो सेवक आपणाचे डाउट्स क्लॅरिफाय करता. हांव वेचें वेतां, पूण तें चेडूं येना जाल्यार हांवें तुज्या पुताक थंय व्हरयत गे म्हूण. अब्राम म्हणटा ना, केदींगच तुवें व्हरचें न्हय. बदलाक जर तें चेडूं येना जाल्यार तूं ह्या सोपोतांतलो सुटतलोय. मात्र न्हय, तुजें काम संपूर्ण जावचे खातीर, म्हळ्यार जें कितें मिसांव हांवें तुका दिलां तें संपूर्ण जावचे खातीर देव आपल्या दुताक तुजे मुखार धाडटलो आनी त्या दुताच्या आदारान देवाच्या बेसवान म्हज्या पुताक एक बायल हाडूंक तूं सोदतलोय म्हणून ताचे थंय धैर्य तो बोडटा. आतां कित्याक अब्राहाम इजाकाक पाटी व्हरनोजो म्हणटा? मात्र न्ही, कित्याक अब्राहाम दुसऱ्या चलयांक हाडनोजो म्हणटा? प्रत्येक जावन कानान गांवच्या स्त्रियांक आपणाच्या पुताक बायल जावन हाडची नाका म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार हें एक प्रॉमिस्ड सीड, न्ही, देवान बसयल्लो सोडवोनदार जल्मून येवची संतत. ती संतत कानान घरां सांगता मिक्स जावंक नाका आसलें. ती संतत प्योर सांबाळूंक ताका जाय आसलें. त्या देखून उरल्या लोकां सांगता मिक्स जायनासतना आपणाचें पवित्रपण, आपणाची ती संतत आसा तशी सांबाळूंक ताका जाय आसलें. कितें म्हळ्यार मुगाळ भोवन न्ही बडिनो, हे कानान घरां आसात पळया, ते देवतावन शिराप पडलेले व्यक्ती. आमकां कळीत आसा तें. नोयेच्या भुरग्यां पैकी एकलो आसलो. आनी नोयेचो नातू जावन आसलो कोण? कानान. आनी ताणें आनी ताच्या बापायन दोगांनी सांगाता मेळून नोये विरोध पातक आदारलेले. आनी त्या वेळार नोयेनच तांकां शिराप दिल्लो जावन आसा. वयगी. आनी दुसऱ्यान कित्याक ताका पाटी वचोंक नाका म्हळ्यार हो जागो देवान बसयलोलो जागो. त्या देखून ह्या जाग्यारच ताणें वस्ती करची सोडून पाटी ताच्या माई गांवाक ताणें वेचें न्हय. ओके. आतां कितें जाता पळया. सेवक आपल्या धन्याची दां करी आनी ताच्या धन दिरव्यांतलो सर्व तरांचो मोलादीक वस्तू घेवन भायर सरलो आनी मेसोपोटामियांतल्या
नाहोरच्या शहराक गेलो. मेसोपोटोमिया म्हळ्यार अर्थ आरम ऑफ द रिवर्स म्हणून. आनी ताणें 10 करी आनी धनदिरवी घेवन वचोचें जाल्यार आमकां कळटा अब्राहम कितलो ग्रेस्त मनीस जावन आसलो म्हूण. न्ही वय. आतां मुखार 11:27 म्हूण आसा. ह्या वळींनी हो नांव दिवंक नातिल्लो सेवक रेबेकाक मेळटा. वाचया. शेरा मुखार आसलेले बांय कडेन कर्यांक दिंबियांनी पडोवंक ताणें सोडली. तेन्ना सांज जाल्ली. स्त्रियांनी उदक काडूंक येवचो वेळ तो. तांकां सांज जाल्ली. आमकां दनपार जाता. आनी सडताव जावन त्या वेळार संजेच्या गरजे खातीर स्त्रियांनी बांय लागीं उदक ओडूंक येवचें आसलें. आतां ताणें म्हळें. आतां तो एक मागणी करता देवा लागीं. कितें म्हणून? सर्वेस्परा म्हज्या धनिया अब्राहमाच्या देवा, आज म्हजें काम सुफळ जायशें कर आनी अशें म्हज्या धनिया अब्राहमाक तुजी दया दाखय. बांय लागीं हांव उबो आसां आनी शेराच्या निवास्यांचो धुवो उदक व्हरूंक येतल्यो. हांवें पियोवचे खातीर तुजो कळसो दया करून सकला देंवय. म्हूण जे चलये कडेन हांव विचारतां ती चली म्हाका सांगता पिये आनी तुज्या कर्यांकय पियोवंक दिता. तीच जावं तुवें तुज्या सेवका इजाकाक निर्मिल्ली चली. अशें तुवें म्हज्या धनयाचेर दया दवरल्याय म्हणून हांव जाणा जातलो. आतां हांगासर कितें जाता म्हळ्यार त्या सेवकान एक काम करूंक आसा. तें काम करचें जाल्यार ताका मार्गदर्शन गरज आसा. डिरेक्शन. सो त्या मार्गदर्शना खातीर तो हें मागणें करता. सो पवित्र पुस्तकांत मार्गदर्शन मागोवन वा डिरेक्शन मागोवन करचें पयलें मागणें हें जावन आसा. His prayer is the first prayer for guidance recorded in scripture. आतां तो कितें म्हणटा म्हळ्यार आतां हांगा जायत्यो चलयो येवच्यार आसात. हांवें पियोवचे खातीर तुजो कळसो दया करून सकला देंवय. म्हूण जे चलये कडेन हांव विचारतां आनी ती चली म्हाका सांगता पिये आनी तुज्या कर्यांकय पियोवंक दिता तीच चली. सो ताका एक आतां कुणा जाय वा ताका एक प्रूफ जाय कोण इजाकाची बायल जावंक पावता गे म्हणून. आनी तो देवा मुखार ही एक मार्गदर्शन तो विचारता. ताचे सांगता ताच्या ओट्टूक आसल्या 10 कर्यांक उदक दिजें. भोवन बडिनो एक करें कॅमल could drink about 25 gallons of water. एक करें 25 गॅलन्स उदक पियेता काय. तर 25 into 10 कितलें जालें म्हळ्यार त्या 10 कर्यांक उदक दिजें जाल्यार सुलाबायेचें काम न्ही. व्हड सॅक्रिफीस उदारपण त्या चलयेतावन अपेक्षिल्लें आसा. ताणें मागणें आखेर करचे पयलींच बेतुएलाची धूव रेबेक्का आपल्या खांदार कोळसो घेवन शेरातावन आयली. बेतुएल अब्रामाच्या बावा नाहोराचो आनी ताचे बायले मिल्काचो पूत. ते काल आमी पळयला. तरणाटी चली भोव सुंदर आसली. कोणूच दादल्यान आपडोंक नातिल्ली आंकवारती. ती कुडीन मात्र सोबीत आसली न्ही, तिच्या आत्म्यान स्पिरितांनी ती सोबीत आसली. त्या देखून ती मुखार एक व्हड उदारपणाचें काम करूंक वेता. बांयत ती देंवली. आपलो कोळसो तिणें भरलो आनी ती वयर आयली. भोवशा ती बांय सकला देंवन वेची बांय आसतली. सेवक तिचेशी धांवलो आनी तुज्या कोळशांतलें इल्लें उदक म्हाका पियोवंक दी म्हूण विचारी लागलो.
ताणें पयलींच प्लॅन केल्लें. पिये म्हज्या धनया जाप दिली तिणें आनी कोळसो तक्षण सकला देंवयलो आनी ताका पिवंक दिलें. ताणें पिवून जातच तिणें म्हळें, तुज्या कर्यांकी हांव उदक हाडून येतां आनी तांकां जाय तितलें तें पिवंक. पळया, जाय तितलें तांणी उदक पियेचें आनी एक करें कितलें उदक पियेता म्हूण आमी समजून घेतलां की त्या मरुभुमींत उदक ना, तें उदक भरून दवरतात. आनी आतां हांगासर बांय ताणें सकला देंवोन वचून हाडिचें. काम कितलें आसा पळया. तक्षण तिणें मोरगेन आपलो कोळसो खाली केलो आनी परतून उदक हाडूंक बांय कडेन ती धांवली आनी सक्कड कर्यांक तिणें पिवंक दिलें. तो मनीस वोगो रावन तिका पळोवंक पडलो. सर्वेस्परान ताचें पयन सुफळ केलां वा ना म्हूण समजूंक तो अत्रेकतालो. सो हांगा कितें जाता की म्हळ्यार जें कितें ताणें चिंतिल्लें तेच प्रमाणें जाता. आनी उपरांत कशें रेबेक्काक तो आब्राहामा लागीं हाडटा म्हणचो विशय आमी फाल्ल्याच्या वा मुखल्या क्लासींत समजूंक प्रयत्न करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. मोगळा बापा, आमी तुका दिन वस्तांव आयच्या दिसा खातीर, आयच्या बायबल क्लासी खातीर. प्रत्येक जावन हांगासर आब्राहामान कोणाच्याय हंगार पडनासतना आपणाच्या मेल्ल्या बायलेक निकेपूंक एक स्वंत जागो घेवचें आनी बसयल्ल्या गांवाचो एक ल्हानसो वांटो आपणाच्या स्वाधीन करचें पळयलें. तशेंच आपणाच्या पुता इजाका खातीर रेबेक्काक हाडूंक, एका स्त्रियेक हाडूंक आपणाच्या सेवकाक एका मिसावान धाडचें आमी पळयलें. आनी तो सेवक आपणाच्या जाणवायेचेर हुंदो नासतना, आपणाच्या तालंताचेर बरवसून नासतना देवाचेर बरवसून मागणें करता आनी आपणाच्या मिसावान यशस्वी जाता. आमच्या हर कामांनी देवाचो आदार मागूंक, देवाची सलाह जोडूंक आनी ताचे कुशे प्रमाणें जिवंक आमकां तूं आदार दी, बेसांव दी, मार्गदर्शन दी. ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्या सगळ्यांक तुज्या बेसांवांनी बळ. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. भोवन आनी भयणीनो, ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्या तुमकां सुमेस्तां देव बरें करूं म्हणटा. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कार्मेलीत याजक आनी एका क्लासींत तुमचे सांगता मेळटा. तेदोळ म्हणसर मोग असो आनी हो सगळो अध्याय तुमी वाचून येवचो. जेनेसीस चॅप्टर 24. देव बरें करूं.